द ITO area म्हणजे आडकोविंग मार्गावर inner area of bus stand. आणि external bus stand will be ना पण ते लोकांक हे सायडीक कशें हाडटले ते कशें मिनिस्टर ते हांगा ड्रॉप करून तांकां थंय पार्किंग थंय पार्किंग हय आनी तेका कसो हाडटा हांगा ह्या गेट हांगा एलएडी मिनिस्टर आनी मिनिस्टर वील एंटर फ्रॉम हांगा सायडीक बॅरिकेड घालपाचो अरे सारी कवर जाता हां सिरियसली बसींतल्यान फूल तो मास्किंग मारतलो हां म्हणजे फाटलें कांय दिसचें ना हां अरेंजमेंट कशें कितें येना बरो वेन्यू जाला तो फील्ड वर तो मातसो लो आसा न्हू ना तसो मात हायट सेम आसा हांगा मातशें पुसपा जावन वचून पब्लीक 1 to 3 एंट्री 1 2 and 3 फॉर दॅट फील्ड हांगा मदीं बॅरिकेड काडलाय स्टेप्स केला आनी बॅरिकेड मारून घेवन जाता न्ही हांगा फाल्यां सांगार घेवया एक गाडी सर फाल्यां श्री अमित शाह कॉर्नर मिटिंगेक येता लोकसभेच्या निवडणुकीच्या निमित्तान आज तुमी हांगासर विजीट दिवपाक येयले इज प्लेस कितें सांगूंक सोदता अरेंजमेंट जे असले हे ॲक्च्युली मिटींग फाटल्या आठवड्यान जावपाक असले काही कारणाक 23rd मरे 24th एप्रील जावपाक असले काही कारणाक ते डिले जाले पोस्टपोन जाले आयज फाल्यां ही बैठक हांगा जाता प्रिलिमिनरी अरेंजमेंट आमी तयारी ऑलरेडी केल्लेले तेन्ना इन्विटेशन सुद्दां छापून प्रत्येक वाड्यार आमी वांटून सुद्दां दिल्लेले आसले पूण कांय कारणाक PMची बैठक जाली फाटल्या आयतारा न्हू केन्ना जालें सॅटर्डे शेनवारा आनी फाल्यां आमचे ऑनरेबल होम मिनिस्टर बाब अमित शाह पयलेच फावटी म्हापशा भितर येवपाचो आसा आनी आमकां खरें म्हटल्यार एक बरी अरेंजमेंट करपाची अशी जबाबदारी आमचेर आयिल्ली आसा आय वूड लायक टू थँक दी एंटायर टीम ऑफ सिनियर BJP कार्यकर्ते तेंच्यांनी सगळ्यांनी एफर्ट्स घालून आमचे म्हापशेचे मंडळूय आसा स्टेट टीम सुद्दां आसा हितून सगळ्यांनी आपले टायम वेळ दिवन हे अरेंजमेंट्स बरे भशेन केल्लेले आसा म्हाका दिसता एक 20 ते 25 हजाराचे अरेंजमेंट आनी लोकांची संख्येची अपेक्षा आसा आमकां आनी म्हाका कॉन्फिडन्स आसा जशें हे पयले विजीट तेंचे जाता तितले लोक येतले म्हणून थोडे दीस उरलेले आसा 4 दीस अप्रॉक्सिमेटली ऑफ प्रचार तेजे उपरांत वोटींग जातलें सो हांव मागता प्रत्येक म्हापशेकारांक बार्देसकारांक आनी उत्तर गोंयकारांक सगळ्यांनी येवचें आनी लेट अस मेक दीस मिटींग सक्सेसफूल ऑलमोस्ट कितल्यो गजाली सद्या अरेंजमेंट जाल्ल्यो सद्याक एक 10,000चे अरेंजमेंट ऑलरेडी जाल्लेले आसा कितें सो तुमी पळोवंक शकता तशें तरी त्या जाग्यान जागो आसा हांगा फाटल्यान जागो आसा सो आसा म्हाका दिसता एक 20, 22, 25 हजाराचे आसपास टार्गेट लोकांचो आसतलो सगळ्यांक आमी उबे बसून अरेंजमेंट करूंक सोदता कारण ह्या दिसांनी गरमी सुद्दां आसा उबे जाता तितले कमी दवरया सगळ्यांक बसपाची अरेंजमेंट करपाची अरेंजमेंट चालू आसा येस आतां